यात्रिकांक आम्ही योगात देऊ आम्ही गीत घेऊया. हे एक देवाचे वेदी स्वरूप. हे एक देवाचे वेदी सोनिया बेटा पूजा काय सतोष माता दिलोल्या देवाचे विश्वास करून आवेता देवाची आवेता सोस वाट पोषिता तू विश्वासी कोलो तू सोस वाट पोषिता तू विश्वासी कोलो देवाचे वेदी सोनिया बेटा पूजा काय सतोष माता दिलोल्या देवाची विश्वास करून आवेता देवाची आवेता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं श्री सगळे आसूं मोगाळ भाव भयणो तुमकां सगळ्यांक देवाचे कृपेन बरो दीस आमी येता देवाक आर्ग घालुया. आमी आसुया जिवी आसा देवाक दिवासुया आसुया देवान आमकां बरी भलायकेन दवरल्या. आज आमी सादे काळाचो 21वां वायटार पाळटा. आयच्या भास्कांनी आमकां मेळतो संदेश बरे भाशेन जिवंक प्रयत्न करुया. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमी आमचे स्वासक मागुया आमची फामिली पासून मागुया एकामेका पासून मागून वखदाच्या आनी मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते कडेन वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी स्वर्गराजाक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो पुण्याक सांगता मनाची तोंडाक जाचो वायट धर्म डोळे सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या कसलो कडेन सुद्दां सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या सगळ्या देवानी विनंती करात प्रार्थना मागता. सो खुदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां वचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोनिया काकूट कर सोनिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोनिया काकूट कर सोनिया काकूट कर. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती तशेंच संवसारी सर्वेस्पर देवा तुमच्या राया सोदकोदिला देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका गीत वाजता तुज्या खोल वैभव असो आमी तुका वापरता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याची संगती देवा बापाची उर्मी जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक बरेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या खातीर संवसारांत सर्गीच्या सप्ता तत्परा सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुन्यांत ह्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याचे कोणाची येता आनी लासून वयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. शेतना राजपालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता
तुजे जुड्डे वेलो हांव तुका इकळोन वेता. तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सगळा उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकराक एलियाकीमा हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो. तुजे राजकीय वस्त्र ताका घालतलो. तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पोती ताचे आदीं करतलो. जेरुसलेमांत रावतल्याचो आनी जुदयाच्या घोरण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाच्या घोरण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धापचो ना. तो धापीत जाल्यार कोणूच उगडोचो ना. पूण ती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापाच्या घोरण्याक तो एक मोहिमेमोन शिवासन जातलो. देवाचे उतर हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब एक बरी घालून जातलो. तुजो मुख सासला तोपाचो सर्वेस्परा. तुज्या हाताचेर रोसलीक साडू नाका. जबाब तुजो मुख सासला तोपाचो सर्वेस्परा. तुज्या हाताचेर रोसलीक साडू नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका देवाजता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार सासाकी तुका नमस्कार करता. जबाब तुजो मुख सासला तोपाचो सर्वेस्परा. तुज्या हाताचेर रोसलीक साडू नाका. तूं बरो आनी विस्वासी सप्ता परस व्हडलें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें म्हाका धिराण दवरली. जबाब तुजो मुख सासला तोपाचो सर्वेस्परा. तुज्या हाताचेर रोसलीक साडू नाका. सगळ्यांकून श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो कांत्यान पळयता. पूण गर्वान पडलेल्यांक तो ओळखून पयस व्हरता. तुजो मुख सर्वेस्परा सासला घालता थकता. तुज्या हातांनी म्हाका रोसलाय. आतां म्हाका सोडूं नाका. आमचो जबाब तुजो मुख सासला तोपाचो सर्वेस्परा. तुज्या हाताचेर रोसलीक साडू नाका. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. कितलो म्हूण खोल सुंदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान ताव घेवंक जायत ताच्या निर्णयांचो. ताच्यो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो. ताचो बुदवंत जाल्लो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणें दान देणें दिल्लें देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळें ताचे कडसून आयलां. सगूट ताचे उद्देशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणाच्या सासणांत मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं घडप आनी ह्या घडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमपणाचे दारवटे तिचेर सोय घालचें ना. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक
सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं माथेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान फिलिपाचे सेजारच्या प्रांतांत येतूच जेसून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी तांणी जापाप दिलो, कांय जाणां स्नानदातार जुवांव, कोण एलिशा, दुसरी जेरोमियास वो प्रोफेतांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेसून म्हणलें, सिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय स्वर्गांत आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी अणभणाचे दारवटे तेचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका स्वर्गा राज्याच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सांडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक शिसांत खर आज्ञा दिली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें एक ल्हानसो निराळ आयच्या तिनूय वाचपां वतीन दवरून आमी पळोवया. आयच्या पयल्या वाचपाचो संदेश आमकां मेळटा ते भाशेन देव जबाबदारी दिता. एलियाकीम म्हणटा हाका जबाबदारी दिता. जबाबदारी दाविदाच्या घराण्यांत राखपाची आनी जबाबदारी दिवन कोण भाशेन जबाबदारी पाडची हें आमच्या कळ्यार पडटा. देवान दिल्ली जबाबदारी दर एका मनशान बरे भाशेन पाडची म्हूण आयचे पयले वाचप आमकां उगडास करता. देवाच्या गिन्यानाचो, देवाच्या व्हडतेपणाचो, देवाचे जाणकायेचो कोणाच्यानूच ताव घेवंक नसो अशें भागून पावलो दुसऱ्या वाचपांत उगडास करतालो तें मेळटलें आसा. आनी आयचे तिसरें वाचप शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू आपल्या शिसांक प्रश्न करता, लोक म्हाका कोण सोदता? शिसांनी सांगल्या उपरांत जेजू तांकां आनीक एक खासगी पर्सनल विचार करता. लोक म्हाका हे भाशेन म्हणटा जाल्यार बरें आसा, तुमी कितें म्हणटात? तुमकां जेजू आवडल्यार कोण? ते वेळार पेद्रू सोगल्यांच्या नांवान जाप दिवन म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी जेजू हे वेळार ह्या पेद्रूक आनीक एक व्हडली जबाबदारी दिता. ताच्या हातान स्वर्गा राज्याच्यो चावयो घालता आनी म्हणटा, तूं स्वर्गांत बांदशी तितलें संवसारांत रावलें जातलें, तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. म्हणटकूच जबाबदारी ह्या शुभ वर्तमानांतूय आसलेली आमी पळयता. म्हणटकूच देवाची पृथ्वीन देव आमकां एकल्याक वेंचून काडटा. कालच्या दिसा सोमवार दिसा 22 तारखेर आमकां देवान मारयेक वेंचून काडली आनी तिका तिच्या माथ्यार मुकुट घालून स्वर्गा संवसाराची राणी केली. देवान सायबीण मांयकूय जबाबदारी दिल्ली. सायबीण मांयक बरे भाशेन पाडली देखून तिका ही व्हडली क्राउन फावो केलो म्हूण कालची पळोवप आमकां उगडास करताली. सायबीण मांय भाशेन जावं, देवान दर एकल्याक वेंचून काडल्या भाशेन जावं, आमी सगळ्यांनी आमकां दिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन पाडची म्हूण आयचो सेवा दवरून आमकां उगडास करता. कसलीय भाशेची आमची जबाबदारी आसा ती बरे भाशेन पाळूंक प्रयत्न करुया. जावं जबाबदारी आमच्या घोवाब्यान, जावं जबाबदारी आमच्या भावाच्या सुवातेर, जावं जबाबदारी आमच्या समाजांत. आमकां देवान दिल्ली जबाबदारी आतां आमच्या हातांत घातिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक प्रयत्न करुया. हेंच आयतेमो, असलेंच मन आमकां सगळ्यांक फावो करून ह्या मिसांत
Pamantan Dewa seluruh dalam Bapa Sorga hidup di satu setara dan Yesus Kristus percaya serta mencasunya Tokobi kampnya berminggu di semua Angkuat mereka yang semua Konsulat kau kani konsulat Taka pusat sulu Tomeloan takani kiblo Tomelia boleh dewa Tisran sa malaran to chibong samo Sorga solo sur kita dawa kaca usulan busla Dunkan jiran melanci musri ko kato Sopna tapo ikramnya Katolik itu sudah Boktan sekta Batan se boksone Ulice John Kon Sastra Jivi Amen Jogul sudah berlalu Bapa jamannya Dewa Mulia Society Porsa to Christ Jija Bojku yang Bapa Udi Diri Sama Susuka Amca Dori Fudani Aplia Jijikaci India Tanah Gori Bodoh Ani Patri Dewa Bapa Bagi Manusia Doa Bapa Jaga Janji Manusia Amci Akalukur Society Porsa Jisu Christ Jija Bojku yang Bapa Jija Tanah Bapa Kaki Society Pidari Sosisi Kota Dusia dalam Cipuji Nudikun Sorry Furani Kristi Purjica Bapa Ma Neresi Tiung Anitana Ami Tanaka Baci Sampai Maria Darapa Jaga Janji Maria Amci Akalukur Society Porsa Ikipagi Christ Jija Bojku Muka Dusirani Kakak Masuk Baci Ciata Kristi Purji Amin Cici Aplia Bapa Tanda Sota Tosenya Turun ke Jabaci Sampai Tanaka Maria Doa Jaga Janji Maria Amci Akalukur Pakaian Minani Ini Mopo Ruga Coronavirus 19 Ani Akikakiri Sosasa Saya Itu Sampai Terus Saudara Lahani Doga Kini Dasa Ani Kososota Ani Kikyo Sosot Doga Udi Laha Doga Doga Udi Mela Yang Doga Doga Begin Supai Niga Gagaran Sososikai Ani Doga Pidin Kososota Kekriwit Sisiponi Ani Mela Sasas Jesus Awas Jaga Doga Bapa Bani Maria Doa Bapa Jaga Janji Maria Amci Akalukur Bapa Natan Bagaimana Amci Maria Maria Doa Bapa Jaga Janji Maria Amci Akalukur Sebenca Bawa Bapa Doni Fudani Sorkai Udilani Sopir Kristi Purji Amca Ani Begi Kami Sabab dengan Berwasi Parti Kaki yang Bawa Kacang Maria Amka Boleh Dewasa Puji Khusus dari Maria Doi Kahani Kristi Amca Susunan Dori Amin
म्हज्या भाव भयणींनो, आमची बलिदान सगळो पोर्तुगाल देवाक मानता असलें सावन मागुया. हें तुमच्या बलिदान आपल्या मनांतल्यान पयलीं आमच्या नात्याक वस्तुच्या आदाराक सगळें म्हणून घेवं. सर्वेस्परा एकेच बरे वरवीं आमकां तुजी आपणायली पोरसां तुवें करून दितली. दया करून तुजे पवित्र सभेक एकवटान शांतीन सांबाळ. आनी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. स्वर्गेस्त तुमचें सोपें आसूं. आमची काळ सांबाळुया. Aqui, a gente recebe o público, o seu braço, a
Ovi kapuchen komanso ubida bapa so modalani boriboka sasnacha sasnag amcha sarvandarachi agnya manun kanense sikoleka ho supri borobor diriyo dunia amcha sabas sokicha shana kodisa shana sakayo tuji kushi sarvasa tuji sosansa amcha देवाची शेळी संसाराचे पाप काढताती याची सुसंचना कामकामुला सुखी सुबारी सोन्यात सुखी पावाला जवळ पावाला करते म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाचीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजेर सोंसिल्लो कोडसुरू केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. मनशान दुयेंतलो आपलो भिरास काडचे खातीर आनी मनशाचे काडयेस खुशाल करता
तो दाखा स्वरूप ताका मेळचे खातीर तुवें रचिल्ल्या फळांनी तूं जमीन भरताय. प्रार्थना. सर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेसूचें मांस आनी रगत आमच्या पिळीस ओतम्यान भरपूर भलायकी दिवं आनी सोंपलें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. आनी आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवान. आमकां सगळ्यांक आयचो दीस आमी बोलावंक येता. बरो सरळ भायर सरचें नाजाल्यार घरांत रावचें. आमी घरांत रावन जायच येवून स्टे सेफ. बाबू फ्रांसीस सागार आमच्या आस्काराच्या मजतीन देवान तुमकां सगळ्यांक आनी तुमचे फॅमिलींक रातचे सांबाळचें म्हूण आमची मागणी. निमाण आशिर्वाद घेवन तयार जावन या. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सोड पिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून देवान दिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक वचून यात. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. शोकात आमी गीत घेवया. F6 देवाक दिवया.